Praise the Lord. Praise Praise, the Lord. praise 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 the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Hallelujah. Uglab Jesu. Uglab Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Yeswe Stotra. Yeswe Stotra. Yeswe Vandane. Yeswe Vandane. Yeswe Aradhane. Yeswe Aradhane. We praise you, Jesus. Praise you, We Jesus. adore you, Jesus. Jesus. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भाव भयणीनो आमी उंड्यार परचे जेजू लागीं मागोवंक आयल्या. आयचे विनवणेचें प्रार्थना देवाची काकुळतेचो अनुभव आमी करया. काय दयाळ जेजू, काकुळदार जेजू, कश्टतल्यांक, पातक्यांक, पिडेस्तांक, गरजेवंतांक हर एकल्याक भोवता. तुजी दयाळाय, तुजी काकुळतू कितल्या जाणांक मोती समाधान आनी संतोश दिता. कितलीं जाणां बंदणेंत आसलीं सुटका जोडतात ह्या जेजू थंय. आनी त्याच जेजू थंय आज बंद आमच्या बंदणांतलें, आमच्या सक्कटीच्या कश्टांतलें, आमच्या मोतीच्या बेजारांतलें, आमच्या निराशेंतलें आमी सुटका जोडूंक हांगासर आयल्या. आज आमी आमच्या खातीर मात्र न्हय, साबार जाणां खातीर आमी हांगासर मागता. हे विनवणेचें मागणें आमच्या वारड्यांत, आमच्या पिरगजेंत, आमच्या देशजेंत आनी जायते जाणां परगांवांत आसल्या कितलेशे जाणां ती मागोवंक आमकां हांगासर उलो दिला आनी आमचे खातीर तांचे खातीर विनंती केल्या. सगळ्यांची आमची मागणी जेजूच्या पांयां तडी दवरया. उंड्यार प्रासचो जेजू आमचे मदीं येतलो आनी आमची मागणी तो आयकतलो. तर तुजी काकुळट आमकां तो दाखयतलो. सगळे आमी एक घडी भोव दिंबेर पडया आनी ह्या जेजूक आमचे मदें आपोवया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांतल्या जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांतल्या जेजू आपयता. तुका आमची पुस्ता, धैर्यान आमकां भरता, तुका आमची पुस्ता, धैर्यान आमकां भरता, खंयच्याय खंय उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता, खंयच्याय खंय उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांतल्या जेजू आपयता. वय बाबा भयणी, जेजू तुका आनी म्हाका आज हांगासर आपयता. मार्गा देगेर बसून आसलो, भीक मागून आसलो बार्तेमेव आपल्या जिविताच्या कश्टांनी आसलो. जिणी बोर काळो कसो अनुभव करनासलो वो बार्तिमेव जेजूक आपयता. आनी ह्या घडये त्या मनशाच्या काळजांत कितलीं भोगणां आशिल्लीं. हांवें म्हजे कश्ट आज पुणी जेजू कडेन सांगचे, आज पुणी जेजून म्हाका पळयचे, आज जेजून म्हज्या दोळ्यांचेर हात दवरीचे, आज म्हजी दिश्ट म्हाका फाटीं दिजे. असल्या भोगण्यांनी तो जेजूक आपयता आनी त्या वेळार जेजू ताका आपयता. बार्तिमेवाक जेजू आपयता, ताका म्हजे चडशी येवंक सांगा म्हणटा तो. आनी त्या बार्तिमेवाक ती ताची काकुळट भोगोवंक, ती अजापाची सकत भोगोवंक, तो मोग भोगोवंक सबार तेमतावन सगळें मोग कितें म्हूण नेणा आशिल्ल्या त्या बार्तिमेवाक आज जेजूचो मोग अनुभव करचें अपुरबाचें घडीत ताच्या पांयान ताणें येता आनी तो संतोशान भरता. आपल्या हातांतले ते बेत काण उडयता, आपल्या हातांतली बोशी तो कान उडयता, आपल्या हातांत तो शेलो आपल्या कांद्यार घालून तो उडयता. आनी म्हाका हें गरज ना, जेजू म्हाका म्हाका आपोवन जालें. बाबा भयणी, आज जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. ह्या उंड्यार पारस जेजू आज तुका आनी म्हाका नांवान आपयता. तो तुजें आनी म्हजें तुजें नांव तो काडटा. आज म्हजे तर्शी ये पुता धुवे म्हणटा. ताणें तुजेर येदोळचो दिश्ट घाल्या, ताणें तुजे कश्ट समजून काण गेल्यात. तुज्या मोतींत काळजांत कितें आसा जेजू केदोळचो समजला. आज तूं कितें मागोंक हांगासर आयलाय, तूं आयलाय जेजू केदोळचो कळीस जाला. आनी त्या देखून जेजू तुका म्हणटा, म्हजे सरशी हे पुता तुवें हे आज म्हजे सरशी तूं ये. ह्या उंड्या रुपार हांव हांगासर आसा, तुजे खातीर हांगासर आसा. आज म्हजी काकुळट हांव तुका दाखयतलो. येया तुमी कश्ट तेन्ना वजन वयतलो, हांव तुमकां विशय दितलो. आमी परत थंयस आनी आराधन करया आनी ते जेजूचें आपोवणें परत आमी स्विकार करया. गीत आमी परत मुंदारसून भरया आनी देवाची काकुळटीचो अनुभव करया. कश्टांक सांपडताना, नसताने अडचताना, कश्टांक सांपडताना, नसताने अडचताना, निरास नाका धैर्यान आपण तो तुका उकलन धरता. निरास नाका धैर्यान आपण तो तुका उकलन धरता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत जेजू आपयता. जेजू जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत जेजू आपयता. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा सोपला, हालेलुया, दयाळ आनी काकुळट आज मेरदान करता, तुका दिता, मान करता, जेजू स्तुती करता. We praise you, Jesus, we praise you, Jesus. Jesus, you are the King and the Master. You are the powerful Lord, Jesus. Let your powerful presence, Jesus, touch and heal us. We believe you and believe you. Lord, we trust you and believe you, ಯೇಸುವೆ. ಸ್ತೋತ್ರ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಲೋಕರಕ್ಷಕನೇ, ಆರಾಧನೆ, ಸ್ತೋತ್ರವೇ. ಸ್ತುತಿ, ಸ್ತೋತ್ರ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಶಕ್ತಿಯುತ ದೇವರೇ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ದೇವರೇ, ಆರಾಧನೆ, ಸ್ತುತಿ. ಆರಾಧಿಸುವ ನಿಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಶಕ್ತಿ ಹೊರಟು ಬರಲಿ ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸುವೆ. ಎಲ್ಲ ಪಾಪಗಳಿಂದ, ಕತ್ತಲೆಯಿಂದ ರಸ್ ನಮ್ಮನ್ನು ಆವರಿಸಿಕೊಂಡೆಲ್ಲ ಬಂಧನಗಳಿಂದ, ಶೈತಾನ ಶಕ್ತಿಗಳಿಂದ ರಕ್ಷಕ ನೀನು ನಮಗೆ ರಕ್ಷಣೆ ನೀಡುವ. ಸ್ತೋತ್ರ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 इकडे बोरबोश्या बाबांनो, काकुळतार समी मस्त जणांक काकुळतो दाखयल्लो समी आमचे मुखार आसा. कितलेश्या मनशांनी ह्या जेजू कडेन मागलां, कितलेश्या मनशांनी जेजू कडेन मागलां. थोडेशे दिसां आदीं एक भयण म्हाका फोन करून सांगपाक लागली, फादर, म्हजो चरको युके आसा, शिकोवंक गेला आनी ताका न्ही थोडेशे दीस उरले. जर ताची विजा रिनिवल जायना तो फाटीं येतलो. मस्त पयशे रीण काडून आमी ताका शिकोवंक धाडिल्लें आनी जर तो फाटीं येतलो तर आमकां परत मस्तें रीण फारीक करूंक कश्ट जातलें. परत्यान ताका हांगातावन विजा एप्लाय करूंक मस्त कश्ट जातली. तुमच्या आराधना वेळार मागा. त्याच दिसा बाबा भयणीनो, हांव चिंता आमच्या पयल्या विनवणेच्या प्रार्थनेच्या दिसा हांगासर हें तेंच हांव येतसो जेजू मुखार घाल्लें आनी खंयच्या दिसा हांगासर तेंच हांव घाल मागलें. बाबा भयणीनो, त्याच सांजेर ताका विजा ताची पास जाली म्हणून ताका मॅसेज येयली आनी त्या जेजून तें साध्य केलें. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 तो चेरको गांवाक येयला. ह्या दिसांनी ताणें म्हाका मेळोवंक येता म्हणून सांगलां. भाव भयणीनो, देवाक खंयचीय असाध्य न्ही. मातसो टेन्शन आसता कित्याक म्हळ्यार तसोच एक लागशिल्लो इश्ट थोड्याच दिसा आदीं विजा मेळनासतना फाटीं गांवाक आयिल्लो आनी देवा कडेन आमी केदळाय मागता, देवाक आसा खंयची न्ही तशी काकुळट उरती. आमचे कश्ट तो पळयता. कितलेशे जाणांनी ह्या जेजू कडेन मागलां आनी त्या जेजून तांकां दिलां. इकडे बर आमी आज ह्या जेजू मुखार आसा आनी आमी हांगासर आमचे कश्ट, आमचे सुख दुख, आमचे कनबेदारे काण घेवन आयल्या. आमचे खातीर मात न्ही, साबार जाणांचे कश्ट आमी जेजूक भेटोवंक आयल्या हांगासर आनी तो जेजू आयकता. ताका सगळे आमचे कश्ट समजतात. आज आमी सगळे असलो काकुळदार सोमी आमकां दिल्ल्या देवाक आमी अर्सया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या ग्लास पुताक ताणें आमचे खातीर दिलो म्हणटा. जुवांव सवान जाल्यार 3:16. देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपले आपल्या पुताक ताणें आमचे खातीर दिलो. आनी सांप उलय रोमाकारां बरयल्या पत्रांत हेंच सांगता, त्या देवान आपल्या पुताकच आमचे खातीर धाडला आनी आपलो मोग दाखयला आनी आजचे वरती आमकां कितें जाय म्हणटा सांप पावलो. तो देव आमचो मोग करता म्हणून वचचो प्रूफ म्हणटा. हाजे वरती आमकां कितें जाय. आनी ह्या सम्याच्या पांया तडे कितलो हजारांनी आनी करोडांनी लोक मागता. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी सकळ त्या देवाची स्तुती करया. देखून आज आमी ताची स्तुती करची, हो गुलाब दिवची गरज. त्या सुम्यान कितें बरेपणां केल्यांत, कितें ताचे वरतीन ताच्या काकुळतीन अजापान जाल्यांत. आमी सकळ एक घडी बरो त्या सुम्याक आमी अरसिया आनी ताची काकुळत आमी वाकणया. तुमची जाप काकुळतेच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळचिता. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तूं दयाळ आनी काकुळदार देव. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तूं काकुळदार आनी कानवळो देव. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका सर्वेस्परा होगळचिता. तूं काकुळतो दाखोवन संतोषताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या कश्टांच्या भुरग्यांत तूं तुजी अपरिमेत काकुळतो दाखयताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या उदंड काकुळतीन आमकां तूं विघ्नांत वाटयताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे विश्वासीपण आनी काकुळतो कुपां पर्यंत पावता. काकुळतीच्या सरीसपरा तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरतल्यांक तुजी ती काकुळ तूं निरंतर वेंगून धरता. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजेर नदर घालतल्यांचेर तूं हर एकल्याचेर तुजी काकुळतीची नदर घालताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे विश्वास मोगा पासत आमचें तारण करताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजेर काकुळतीचेर विश्वास दवरल्यांक तूं सक्कड कश्टांत सुटका दिताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या तुजेर काकुळतीचेर विश्वास दवरल्यांची मागण्याची तूं बेपर्वा करिनाय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीची विश्वास दवरल्या अपरिमीत तुजी दया दाखयताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर विश्वास दवरल्यांचे उलो तूं आयकताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तूं काकुळतीचो आनी दयाळ देव जावन आसाय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीन मनशान न्हू सोस्त्रिकाय दाखयताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या दयाळपणान मनशाचो तूं मोग करताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीन मनशांक थंय विस्तार रितीन तूं तुजो मोग ओत्ताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांचेर तुजे काकुळतीचो पावस तूं ओत्ताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर विश्वास दवरल्यार भलायकी तूं दिताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक उदंड मापान ताच्या जिवितांत अजापां करताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरतल्यांक केदां केन्नाच तूं सांडिनाय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर पातयेतल्यांक तुजे पवित्र उतरा वरवीं तूं दादोशी करताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांच्या हजार हजार पिळग्यांचेर आशिर्वाद घालताय. काकुळतीच्या सरीसपरा आमी तुका होगळचिता. सर्वेस्परा तुजे काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांचेर हर एकले तांचे तुजो सल्लो पाळटाय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक तूं पातकचे बोगसाणे दिताय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरतले सक्कड कश्ट निवारताय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरतले मारे सैतानाच्यो शक्ती तूं नाश करताय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांक सक्कड बंधनांत हांव सुटका दिताय. तुका होगळसिता. सर्वेस्पराच्या काकुळतीचे विश्वास दवरचे काळजाचे गाय तूं गुण करताय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. सर्वेस्परा तुज्या काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्यांचेर आशिर्वादा वयर आशिर्वाद तूं वताय. काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळसिता. ह्या सम्याक आमी उगडशिया आमची कीर्त आमी सक्कड स्तुती गीत गावया आनी ह्या देवाची स्तुती आमी वाकणया. ही घडी भर आमी उबी रावया. जेजू पृथ्वीधार ताचो अधिकार सर्गा संवसारात सदां सर्वता. जेजू पृथ्वीधार ताचो अधिकार सर्गा संवसारात सदां सर्वता. दर्यो गाजोता सुर्यो लासोता तारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सुर्यो लासोता तारांनी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आणि ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या. ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या. ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या. जेजू काकुळटा आमकां बक्षिता दैराणी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळटा आमकां बक्षिता दैराणी कृपा तो दक्षिता. पातकाच्या कोंडान बुडून आसलेल्या आत्म्याक म्हज्या तो नितळ तो करता. पातकाच्या कोंडान बुडून आसलेल्या आत्म्याक म्हज्या तो नितळ तो करता. Alleluia, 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 alleluia. ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या. आणि ज्ञान आणि मान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 ही घडी भरभोशी भाव आमी सगळ्यांनी देवाची काकुळतांनी मोग बगला. वय गी वय गी दैरान आमी सांगयत गे आमच्या देवाचो मोग आमी कंडिचांनी बगला. हांवें बगला दैरान चंगता हांगा तावन मस्त मस्त संदर्भांनी ह्या देवाचो मोग भोगला आनी तुमी भोगला. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. पूण बाबा भयणीनो, देवाचो मोग भोगुनी आमी जायते पटी सुकोवन पडल्या. मस्त पटी आमचो दुबाव जायतो चड जाता. थोड्याच दिसा आदीं एकली भयण म्हाका विचारता, फादर, एका मनशान म्हाका आंगण दवरल्या खंय त्या एका जाग्यार, हांव हांगासर नांव सांगना, थंय त्या एका जाग्यार, क्रिस्तांवच्या जाग्यार. त्या दीस जावन म्हज्या मोतीक समाधान ना आनी त्या दीस जावन म्हज्या मोतीक समाधान ना, म्हजी भलायकी बरी ना. म्हाका सांगा फादर, ती आंगोण जाता गी तशी दवरल्यार? हांवें म्हळें, भयणी, तुज्या बाबार्थान घट राव, काल्याक दुबावताय. तुवें कांय करूंक नाय जाल्यार तूं कित्याक भियेताय? तूं भियेनाका. तुवें कांय केल्यार न्ही, तुजो सोमी आसा, सोम्या कडेन बक्षाने माग, तुजे वरी सूख जाल्या जाल्यार न्ही. आनी तो बक्षिता, तो दाळाय देखयता. तुवें खंयच्याय वायट शक्तें भियोवची गरज ना म्हळें. ती आंगण दवरल्या जाल्यार ताका फाटी मारतली म्हळें. तूं भियेनाका. तुवें कांय करूं जाल्यार तुज्या भावार्थान तिरसाय जाल्यार तुका कांय जायना. तुजें सगळें तुजी पिडाय बरी जातली, तुका मदीं समाधान मेळटलें. धैर्यान राव म्हळें तिका हांवें. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मस्त जाणां दैत्य पटी असले रितीन भियेतात, वायट शक्तीन भियेतात. थोडी पटी थंय अशें जाल्यार ताणें ताणें खंयची त्या वायट तांकां दोस्तें हें आमी भियोवची गरज ना भाव भयणीनो. आमचो भावार्थ आनी थोडी पटी आनी थोड्या आनी म्हाका अनेक घडीत उडास आसा. थोड्या आसा तेंपा आदी आनी एक घडीत घडलें. एकल्यान म्हाका सांगलें, फादर, म्हाका मस्त प्रोब्लेम आयले आनी त्या आदी कोण हांव सिदा खंय मंगळूर एक कोण मनीस आहा खंय, ताचे दर्शन म्हाका आपोवन येयलें एकल्यान. हांव गेली, पूण म्हाका समाधान मेळो ना. पूण आतां म्हाका मस्त भोगता मोतीन हांव कित्याक गेली थंयसर म्हणून. म्हाका आनी एकल्यान आपोवन येयलें. म्हळें, पळय दे आमी आमचो मोग करचो, इतलो अजापां करचो, इतल्या आनवारांनी राखचो देव आमच्या संगी आसतना आमी मनशा लागीं वचें गी? मनशा लागीं मनीस कोण? किर्तनकार म्हणटा, एक फूंक आयल्यार मनीस कांय न्ही, धूळ आनी माती. आनी तशें जाल्यार मनशा कडेन आमी थोडी फटी धांवता बाबा, आमच्या भावार्थार बी दंडळटा, दैत्य फटी देवाचेर आमी दुबावता. आमी देवा कडेन बोगसाने मागया, खंयसर आमी सुकून पडल्या. मस्त पटी आमच्या देवाक आमी दुखयलां आनी त्या देखून देवा कडेन आमी बोगसाने मागया आनी सांगया आमी सकड, सोम्या आमकां भोगसी, सोम्या आमकां भोगशी. सोम्या म्हज्या देवा, आमी तुका म्हज्या जिणेंत फावो तो मान दिनातले खातीर सोम्या म्हाका भोगशी. तुवें म्हजो इतलो मोग केलो तरी म्हज्या बाबार्थांत हांव परत परत दंडळले खातीर. हे मांसाच्या वाटेर शिसान सांगता तूं सल्लेली बरी, म्हज्या कश्टां दुखांनी म्हज्या सांगता सलताय तरी हांवें तुजे दुबावल्या खातीर. सोम्या म्हाका भोगशी. तुवें म्हाका इतले फावटी बक्षी लायन तरी हांवें हेरांक बक्षिनातले खातीर. म्हाका भोगशी. तुजे कुडी रक्तान म्हाका सरयेक दीस पोसताय तरी हांव परत परत पातकान पडले खातीर. सोम्या म्हाका भोगशी. दिसाचे 20 आनी 4 घंटे तुवें म्हाका दिल्यार इतलो वेळ तांतो इल्लोसो वेळ हांवें तुजे खातीर करसिनातले खातीर. सोम्या म्हाका भोगशी. तुवें पिडेस्तांत इतली दाळाय दाखयली आनी म्हज्या जिवितांत हांवें पिडेस्ता ती मोग आनी जतन दाखयनातले खातीर. येया तुमी कश्ट जातले न्हू आनी म्हणून तुवें म्हाका जिवितांत आपोवणी दिलाय कश्टान म्हज्या कश्टांत म्हजी ओजी आळो करता म्हूण तुवें भासावणी दिलाय तरी हांव जायते पटी तुजे तुजे हांव येनातल्या खातीर म्हज्या जिवितांत कश्ट येतना हांव दुबावन पितेसपणाच्या वाटेन हांव गेल्ले खातीर म्हजे कश्ट हांवें हाळू करनासतना आनी एकले जे कश्ट आनी ते हांवें हाळू करूंक आदार दिनातले खातीर तूं बापाचें दाळ्याचें रूप जावन संवसारांत आयली पूण हांव म्हज्या जिवितांत तुजें रूप जावन जियेनातल्या खातीर एकामेकाचो मोग करा म्हूण तुवें सांगलाय तरी हांवें हेरांचो पावतो मोग करिनातल्या खातीर मिसाच्या बलिदानान तुका रोस आदार आसाय तरी हांवें तांतू फावो ती बरी भाग घेनातले खातीर जिवीत दिवचें उतार तूं दिताय तरी तुजें उतार हांवें नियाळून त्या प्रमाणे जियेनातल्या खातीर अपूर्वाचें कुटुंब तुवें म्हाका दिलाय तरी ह्या कुटुंबांत म्हजी जबाबदारी हांव फावो ते बरी पाळिनातले खातीर सम्या म्हाका बक्षी हेरां थंय हांवें राग मोसोर दाखयल्ले खातीर सम्या म्हाका बक्षी वायट आनी कोटी जिणी जियल्ल्या खातीर सम्या म्हाका बक्षी म्हजी कूड तुज देवाची तुजें तेंपल जावन अशी हांवें पातकाक ती भेटोवन दिल्ले खातीर सम्या म्हाका बक्षी म्हज्या जिवितांत हांवें केल्ल्या सक्कड रितीच्या पातकां खातीर सम्या म्हाका बक्षी. मागीर आमी सोम्या कडेन एक अंतराचें एक करण चरणां गावया. सोम्या कडेन सांगया, सोम्या म्हजी कागद कर म्हाका बक्षी. क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान. मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो. उबे रावया. देवाचें उतर आतां आयकुया आमी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय ताणें सगळी रात देवा लागीं मागणें करून करशिली. दीस उजवाडतस आपल्या शिसांक सरशीं आपयले आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडून तांकां धर्मदूत म्हूण नांव दिलें. उपरांत जेजू तांचे सांगता दोंगर देंवून येवन एक मैदान सुवातेचेर पावलो. थंय शिसांचो व्हड एक जमो ताची भोवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांत जेरुजलेम शहरांत आनी दर्या किनाऱ्याच्या तीर आनी सिदोन शहरांत एकठांय धरलो एक व्हड लोकांचो जमो थंयसर आसलो. ताची शिकवण आयकूंक आनी आपापले पिडेंतली गूण जावंक जाय म्हूण तांणी थंयसर ती आयलेली. देंवसाराचे उपद्र भोगतली ती थंय येवन बरी जाताली. जेजू तान दैवीक सक्त बायसरन समेस्तांक गूण करताली. देखून तो लोकांचो जमो ताका आपडूंक म्हणून उरडतलो. सोम्याचें शुभवर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. बसया भयणीनो, ग्लांसो नियाळ आमी करया बाबा भयणीनो. आमी सकड एनर्जी ह्या एनर्जीच्या संवसारांत आसा. सोलार एनर्जी या इतर फ्युएल या खंयच्याय रितीची एनर्जी ती गरज. तुवें आनी हांवें वापरचें तें मोबायल दिसाक आमी 2-3 फावटी चार्ज करता. कित्याक म्हळ्यार आमी कितलें तें उपयोग करता तितली बॅटरी खाली जाता आनी ती बॅटरी परत्यान चार्ज करूंक आमी तें दवरिचें पडटा चार्जर शिरकावन, नाजाल्यार तें काम करिना. तुवें आनी हांवें उपयोग करचें आमचें व्हेकल, त्या व्हेकलाक पेट्रोल वा डिझल घालीचें ना तर तें परत्यान परत्यान तें खाली जाता, बंद पडटा. थोड्याच दिसां आदीं हांव एक बरें कोडयाळ वचून एक बरें कॅल्कुलेटर हाडून आयलो, म्हज्या मेजार दवरलें. हें कॅल्कुलेटर सोलार म्हणा लागलो, बरें म्हणालो काणगेताना तो मनीस. आनी आतां पळयतना तें कामच करिना, ताजी एनर्जी गेल्या, बॅटरी डावन जाल्या तें सोलार. भाव भयणीनो, सकत नासतना आमकां जिवंक जायना आनी आमची जिवची सकत खंय तावन येता. आमी मस्तताना चिंता, हांवें 3 फावटी जेवल्यार, म्हजी ब्रेकफास्ट काण गेल्यार, दनपाराचें जेवल्यार, रातीचें जेवल्यार म्हाका म्हजी सकत येता. मागीर इल्लेशें दूद आनी सड पियेल्यार, आनीक आनी थोडी टॉनिक्स काण गेल्यार, आनी थोडी थोडी पुरो आनी थोडी एक्स्ट्रा फूड आसा ती पुरो काण गेल्यार आमची एनर्जी घट्ट आसा म्हूण चिंता हांव. पूण बाबा भयणीनो, ती एनर्जी थोड्या वेळाक मात्र. सकाळीं ब्रेकफास्ट करून दनपाराचो वेळ येतना आमची एनर्जी खाली जाता. दनपारां परत्यान जेवीचें पडटा, दनपारांचें जेवल्यार परत्यान रात जातना परत्यान न्हिदोंक जाल्यार परत्यान जेवीचें पडटा. सकाळीं उठ्ठना आमची एनर्जी परत्यान खाली जाता. हें पुरो टेम्पररी टेम्पररी. भाव भयणीनो, जर तर आमच्या ह्या कुडीच्या सत्तेक ती बी एनर्जी अशी खाली जाता तर आमच्या आत्म्या विशयान आमी चिंतया आमकां कितली एनर्जी जायचे. आमी जिवचो संवसार खंयच्या रितीचो म्हूण आमी जाणा. आज आमच्या ह्या संवसारांत आमकां विविध रितींनी टेन्शन्स, आमी म्हणटा ओत्तड आनी जायते कश्टांच्यो परिस्थित्यो, पिडा शिडा आनी जायते रितीचे आमी म्हणटा ह्या संघर्श हाचे मदें आमी जिवन आसा. कितलें आमी पळयल्यार मस्तूंक आमी 50% वयर कुटुंबांनी आमी खंडीत जाणा समाधान थोडी बोटी आशिल्लें तितलें मेळना. कितलेश्या कादार जाल्ल्या जोड्यां कडेन विचारा तुमच्या जिवितांत संदूच बरी आसात की म्हळ्यार एटलिस्ट 50-60 जाणां म्हण सांगतले आमकां प्रोब्लेम आसा ते. आमच्या घरांत कितले आमी जोण हाडल्यार थोडी बोटी आमकां फायनान्शियल टेन्शन्स आसात. आमकां थोडी बोटी पयशे आसल्यार खावंक जेवंक आसल्यार कुडीची भलायकी थोडी बोटी समा आसना, एक समा आसल्यार एक समा आसना. विविध रितीचे वत्तड, येणे भुरग्यांचें टेन्शन, येणे बिजनेसाचें टेन्शन आनी हेर खंयचें हें प्रोब्लम आमी टेन्शन आनी वत्तडांत आमी जियेता भाव भयणीनो. आनी हाका जेवचें काण उपकारना, आमी पिवची चाय उपकारना, आमी जावं पुरो एक पेग्ग गेल्यार तेंय उपकारना, कितें तेंय डावन जाता मागीर. पूण आमकां एक मात्र उपकारचें म्हणटाचें देवाचें उतर सोम्यातान वाडची ती पवित्र सकत. उपकारची एक मात्र सकत सोम्यातान वाडची पवित्र सकत. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वार्त्यांत आमी पळयलें जेजू खंयसर गेलो. सांजेचो वेळ जाताना आमी सक्कड सांजेच्या वेळार घरा येता न्ही, आमी घरा येता. जेजू खंयसर गेलो, घरा वचूंक ना, तो खंय तर गेलो, दोंगराक गेलो, दोंगराक गेलो. ताकाय घरांत वशयें तें आशिल्लें. ताका गुत्ता घरा गेल्यार थंय ताका थंय बसोन व्हरोन सोडनात, थंय येवन लोक डिस्टर्ब करता, रातीची पिडा गुंते करचे हें करचें म्हणून. पूण तो जेजू गेलो खंय एकसुऱ्या सुवातेर बापा लागीं मागोवंक. ताका एनर्जी गरज आशिल्ली. तो जाणा आसलो दीसभर ताणें पिडेस्तांक गूण करूंक आसा, दीसभर ताचें उतार परगट करूंक आसा, दीसभर ह्या लोकांक ताणें दादोशी करूंक आसा. आनी त्या देखून शीत तो बापा लागीं वेता दोंगराक, थंयसर वचून एकसुरपणान बसून मागता. थंयसर ताजी एनर्जी थंयसर तो रिचार्ज करता. बापा लागीं उलयतना, बापा लागीं मागतना, बापा लागीं संभाशण करतना, बापा लागीं तो मागण्यांत एक जातना तो सगळ्या देवाच्या शक्तेन तो भरता. डिवायन पावर, त्या दैवीक शक्तेन तो भरता. भाव भयणीनो, हें पयलें आज आमी हांगासर उडात दवरिचें. हांगासर आमी आयला, भोवश आमकां एक बुधवाराचो दीस देवान पावो केला आमची आत्मीक बॅटरी रिचार्ज करूंक. जेजू कसो त्या इल्लोसो वेळ काडून त्या दोंगराक वचून बापा कडेन तो संपूर्ण रिती सामानान तो बुडटलो, बापा कडेन मागतलो, बापा कडेन आपलें जिवीत वांटून घेतलो, थंयसर त्या दैवीक शक्त्यान भरतलो. तशें हांगासर येवन आमी एक घंटो ह्या जेजू सांगाता करचो, त्या जेजू कडेन उलोवचें. उंड्याचें रूप तरी तो जेजू, जिवंत जेजू हांगासर आसा. तो आमचे लागीं उलयता, तो आपले संगती मुद्दनवाय आमकां दिता, दैवीक संगती खळीत करता, पवित्र आत्म्याची सकत आमकां दिता. आमच्या मोतीन तो काळोख तो काण उडयता, आमच्या बंदडेच्यो कितें आसा त्यो काण उडयता, संपूर्ण तरेन तो सुटका दिता, रिलॅक्स करता, ಒತ್ತಡ ಕಟ್ಲೆ खान उडयता. जेजू कडेन संपूर्ण मागण्यांत आमी पडटना घरांत येतना मागण्यांत समाधान जावन वेता. जर वो आमचें मागणें जर तर आमी पावो त्या रितीन मागणें करिना तर आमकां बद्दड्या मुंदारून वेतात. देखून आमी जेजू कडेन संपूर्ण रितीन आज मागचें. बुधवाराचो वेळ आमी एक घंटो सगळ्या आपत्याक आमकां उपकाराचें. आमच्या खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर आमी काम करचे कडेन खंयसर गेल्यार तितल्या लोकांक देवाचें सकत आमी दिवंक शकचें. आमचे लागीं उलयल्या बगजें हो मनीस खंय वचून आयला, त्या दैवीक शक्त्यान भरला. ही भयण हो भाव त्या देवाच्या संगतपणांत आसलो म्हळ्यार बगजें संकटांक. तसलो पावर, ती डिवायन पावर आमची ती वाळाचे बाबा भयणीनो. ही आमची ती वाळटा आसतना आमी दैवीक शक्त्यान भरता. देखून जेजू दोंगराक वतलो. दुसरें मेट आमी पळयता जेजू दोंगरा वयलो सकला आयलो, आपोस्तलां विसून काडटा, 12 जाणां विसून काडटा. पळया त्या 12 जाणां विसून काडच्या खातीर ताणें मागणें केलें. कित्याक म्हळ्यार ताकाय डिजर्नमेंट म्हणटा हांव. आमी पारकोवणी करूंक आसा भाव भयणीनो. जिवितांतल्यो संगती पारकोवण्यो करूंक शिकचे आमी. हें जेजू आमकां शिकयता. तूं कालें काम करताय, घरांत कितें हातीन घेताय, कितें निर्धार घेताय जिविताचे, मुखल्या जिविताचे, फुडारा विशयांत जावं दी, भुरग्यां विशयांत जावं दी, घरच्या विशयांत जावं दी, खंयचें काम धरचे विशयांत जावं दी, कितेंय करूंक वेताय तुवें पारकोवणी करूंक शिकचे. देवा कडेन तुवें मागूंक शिकचे. देवाच्या मुत्तो कृपेचो उजवाड मागचे. हांवें काडचें मेट सारकें गी सूख गी, ह्या वेळार करीचे गी आनी एका वेळार करीचे गी. जेजू सगळें तुका मोतयेन घालता, जेजू तुका समजणी दिता, जेजू तुका उजवाड दिता तुजें मेट जिविताचें मेट काडूंक. आनी आमी पळयता उपरांत जेजू दोंगरा वयलो सकला आयलो, लोकांची केटस ताच्या फाटल्यान येता. रस्त्यान लोक ताका आपूण गोडटालो. कित्याक म्हळ्यार ताजे तावन गूण करचे सकत भायर सरताली. ती आपडले तक्षण ताजी गूण करचे सकत तांचे ते वाळटाली. आमी जाणा त्या लोक ते लोकांच्या खेटी मदीं ती स्त्री रक्तस्रावन कश्टांची कशी वचून तेणें आपडले तक्षण हांव आंग वस्तून मात्र पडलें काल इतलेंच. तक्षण ती जेजूची सकताची तें वाडली. 12 वर्सांची पिडा गूण जाली. आनी हाच्या शिवभरतीन पळयता हांव विविध रितीचे हर एक न्ही वचून जेजू तावन गूण जातली. देवसार लागल्ली पिडेस्तां हर एका रितीचे चक्कडी वचून जेजू आपडटली, आपडून ताजे देवी स्पर्शन गूण जातली. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. भाव भयणीनो, इतलें मात न्ही, आज आमी विनवणे मागण्याक हांगासर आयिल्ली हांव आनी तूं देवाच्या सक्त्यान भरतना म्हजे वरवीं हेरांक बरीं जातात. उडास दवरा तुमचे ती ती दैवीक सकत भरिल्ली आसा. तूं तुज्या घरा वेतना, तुज्या घरा वेतना, तुज्या कुटुंबांत वेतना, तूं काम करचे कडेन वेतना, तुजे तो ती गूण करची सकत ह्या दैवीक सकत हेरांत थंय वाडटा आनी हेरांक बरें करता. तुवें काम करचें करचें वातावरण बदलता. जर तर चिंत्या तूं काम करचे कडेन खंय घुसवड आसा, खालें थंयसर आसा आनी तूं जर तर जेजूच्या त्या सक्तेन बरोवन थंयसर वच, ते नितळटा, थंयसर नितळटा. कित्याक सोम्याची सकत थंय वाडटा. देखून बाबा भयणीनो आमी सक्कड ह्या जेजूच्या सक्तेन बरया. आमी सक्कड एक घडी भर आमी सक्कड दोळे दांपया, सोम्या कडेन मागया, बा येसुवे नन्नले बा सोम्या आमचे थंय तूं ये. आज आमी हांगासर तुज्या पांयां तले आयल्या, तुजी दैवीक सकत आमचे थंय वाळय, त्या दैवीक सक्त्यान आमकां भर. आमी संपूर्ण रितीन आज तुज्या दैवीक सक्त्यान भरून आमी जिवितांत बळादीक जावच्या खातीर आमकां जेजू तूं आमचे थंय तूं ये. बा येसू देवा बा एन्नात्मके बा ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕೈ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕೈ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ. मागीर आमी जेजू कडेन, जेजू आमच्या जिवितांत ये. आज आमी कितलीं जाणां हांगासरांतलीं कश्टांत आसा, आज कितलीं जाणां दुसरीं आमी मागता ती कश्टांत आसात. जेजू आज तूं आमच्या संगता आसाय. जेजू आमी जाणा तुज्या बापा लागीं वचून तूं मागतालोय, तुज्या बापा लागीं वचून दैवीक सक्तेन तूं भरतालोय आनी ती दैवीक सकत कोणा ती वाळटली, ती पिडेन गूण जाताली, हर एका पिडेंतली गूण जाताली, हर एका बांदपांतली सुटका सुट्टाली, पातकाच्या वायट कोडेपणांतली सुटका जोडटाली, देंवसाराच्या गुलामपणांतली तांकां सुटका मेळटाली. जेजू आज जेजू आमचे थंय तूं ये जेजू. कितलींशीं जाणां आज जेजू तुज्या लागीं तुज्या देवी सक्ते खातीर मागतात. एक भयण सोमया गोमटी दूख तवळ तवळ तिजी वस खाता आनी इस्कोलांत काम करची शिक्षकी तिका काम करूंक कश्ट कश्ट जाता. आज जेजू तुजे देवी सगती मागता जेजू. एका कुटुंबांत जेजू भुरगीं आवयतान पयस आसात, पिडेस्ताच्या आवय लागीं भुरग्यांनी राजी जावंक मागतात. ती आवय देवादीन जावच्या आदी तिच्या भुरग्यांनी तिच्या लागीं राजी जावंक जेजू ती मागता. एका भयणीचो पांय कठीण दूख आनी कठीण पडापड ही दूख गूण जावंक तशेंच तिचें वेट लॉस जावंक ती भयण मागता. एक भयण जेजू बेंगलोर असो दिसो जागो बऱ्या तांचे रेकॉर्ड्स डॉक्युमेंट्स समज जावंक आनी बेगीन बऱ्या मलाक विकोन वचूंक तुजे कडेन मागोन आसा जेजू. एका भयणीक थ्रोट इन्फेक्शन आसा, तवळ तवळ ताप येता, तिचे तिचें काम करूंक कश्ट जातात, बेगीन बरी जावंक मागता जेजू. तुवें तिका आपडी जाय म्हण ती आशेता. एका भयणीचें रक्त जे समस्ये गूण जावंक जेजू आनी ते पांयाची दूख गूण जावंक मागता. एका भावाचें बें पयस जावंक आनी तशेंच ताका बरें काम मेळोंक तो मागोन आसा जेजू तुजे लागीं. एक कुटुंब तांच्या आर्थीक समस्ये परिहार जावंक मागता सोमया. एक भाव ताजे एका विशिश्ट पिडेन कठीण वळवळटा आनी ती सोसूंक बळ मेळोंक ती सोसूंक ताका कश्ट जाता, त्या मापान तो कश्ट जाता, बरो जावंक मागता जेजू तुजे लागीं. एका भयणीच्या मोतीक उजवाड मेळोंक तिणें सारक्या वाटेन सोलोंक कुटुंबाची तिच्या खातीर कळनासतना जेजू तुजे लागीं मागोन आसा. एक भयण गोंयांत जेजू तिच्या दोळ्यांचें ऑपरेशन जावंक आसा, आयचे दिसा आसता तें ऑपरेशन येदोळ जालें आसतलें, बऱ्या तरेन जावन तें सक्सेस जावंक मागता. एक भयण जेजू आपूण काम करचे कडेन कठीण ಒತ್ತಡಾंत आसा, मस्त टेन्शन येतात काम करचे कडेन, वो ಒತ್ತಡ उणो जावंक मागता. एका भावाचें बँक रेकॉर्ड्स ताजें पासबूक आनी चॅकबुक्स तें पावचीस भायर पडलां, तें बऱ्या तरान बेगीन मेळोंक मागता. एका भयणीक कॅनडांत आपल्या दुयेक बांयतेर बऱ्या तरेन जावंक आनी ती तिजें पयण ती ती दुयें सरशीन वता तें पयण बऱ्या तरान तुजें जावचे पस तुजे कडेन मागता. एक दुर्बळें कुटाम तांकां संत घर ना, एक घर बांदूंक एक बऱ्या मनाच्या मनशांत एक ल्हानसो जागो मेळोंक बऱ्या तरेन माग तें घर तांचें जावंक मागता. हे विनवणेचें मागणें सोमया जेजू आज हांगासर आमी करता आनी दैवीक डिवायन टिवीचेर दैवीक अमृत तो प्रसार करता. ह्या कर्साक दान दितली त्यागान दानी आसा जेजू आपल्या सक्रिपिसांत हें प्रसार जावचे खातीर कुमो करतात जेजू, तांच्या इराद्यां खातीर आमी मागता जेजू, तांच्या आशिर्वाद घाल. ह्या डिवायन टिवीचो मालाक तशेंच ते शिबांद्या खातीर आनी हे संगीताक हांगा कुमो करता आमच्या भावा खातीर आनी तशेंच गायन करतना आमच्या भावा भयणी खातीर, ह्या आराधनाक हांगासर तयार करतल्या खातीर, ह्या विनवणे मागण्यांत येवच्या ह्या जाग्याचेर सम्या जेजू तो आशिर्वाद घाल. हांगासर येवच्या हर एका भक्तिकाची जेजू ह्या विनवणेच्या मागण्या हजार जावन आपलें जिवीत तुज्या मुखार हाण दवरता जेजू, तांचे कुटाम तांचें जिवीत तांचें वावर सगळें तुका समर्पितात जेजू, तांचेर आशिर्वाद घाल जेजू, तुजी दैवी कृपा तांची ती वाळोवन दी. सोम्या जेजू पवित्र सभे खातीर आज आमी मागता जेजू, ही पवित्र सभा सगळी तुज्या त्या मागण्याच्या शक्तीन भरोवन दी जेजू. पवित्र सभा जावन दी सगळ्यांक आमकां एक बळ उंड्यार उबारच्या तूं पवित्र सभे मारे पात जावंक रोय पाप साहेब बिस्प याजक धार्मिकां आनी सगळे आमी लायक भाव भयणी मुखेल आमी सगळे पवित्र सभा जावन जेजू तुका साक्ष दिवंक, तुज्या दैवीक शक्तीचो अनुभव जोडून हेरांक आमी दिवंक आमकां तूं आशिर्वाद कर जेजू. खंयसर तुजी पवित्र सभा गायता, दगदवणे वळख जाता, कश्टांक वळख जाता, थंयसर जेजू तुजी दैवीक सकत वाळोवन दी आनी कोण ते दग दितात, कश्ट दितात, इगर्जो परतितात, वायट करतात, अन्याय करतात, जेजू तांच्या मुदीक उजवाड दिवन दी जेजू. आख्या संवसारांत अशी झुजां बंद करून जेजू आमी तुजे लागीं विनंती करता. रशिया आनी युक्रेना मदलें झूज आनी गल्फांत थंयसर प्रत्येक रितीन इराण, अमेरिका, इस्रायल आनी हेर राष्ट्रां, गल्फ राष्ट्रांच्या मदीं आसचें झूज बंद कर जेजू. राव अशें कर. कितलो लोक कश्टांनी आसा ह्या झुजा वरवीं. आफ्रिकांतच्या राष्ट्रांनी जावची झुजां बंद कर जेजू. तुका ती सकत आसा, तुजे लागीं आमी मागता हांव जेजू, हीं झुजां बंद जावं दीत. भुरग्यांचे वरस जेजू, आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. आमची भुरगीं देव भक्तीन वाड अशें कर जेजू. तूं दोंगरार वचून मागतालोय आनी त्याच रितीन आमच्या भुरग्यांनी तुज्या पांयां तडी येवन मागोवंक, आवय बापायनी भुरग्यां खातीर मागोवंक तांकां सकत दी. आयच्या भुरग्यांक ती समजून दी जेजू. आपल्या पांयांचेर रावंक आवय बापाय तांकां शिकोवन दीत. मितनांतलो मोग आवय बापाय दितात, पूण जेजू तांच्या पांयांचेर रावंक तांकां शिकयनात. आयच्या भुरग्यांक मावल्या म्हणली गुत्तुनात. मोबायलान आमची भुरगीं पाड जातात जेजू. तांकां मोती उजवाड दी आनी बऱ्या वाटेन वाड अशें कर जेजू. आमी मागता जेजू आस्पत्रेच्या पिडेस्तां खातीर. कितलेशे पिडेस्त आस्पत्रेंनी वळवळटात. थोड्यांची बिडा गूण जाता, थोड्यांची बिडा गूण जायना, पूण तांचे वळवळे तांणी सोंसचे ते वळवळे जेजू. एम कोण तांचे जिवीत जालां थोड्यांचे प्रत्युत्तरान. थोडी कॅन्सर पेशंटां पळोवंक जायना तांकां, त्या रितीन वळवळटात जेजू. कितलीशीं पिडेस्तां थोडीं घरांनी आसात. सक्कड्या आस्पत्रेंत आनी घराण्याच्या पिडेस्तांक आमी तुका समर्पिता जेजू. जिणे बरो भुरगीं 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 म्हणून घरदार म्हणून वावंटकान कश्ट आमची मालगडी आज थोडी जाणा भुरग्यांचो आदार नासतना एक सूर्य आसा सोम्या एक सूरपण भोगतात, तांच्या जिवितान निराशेंत आसात. सोम्या जेजू तांचेर आशिर्वाद घाल. तांच्या भुरग्यांचो मोग तांकां मेळ अशें कर जेजू. तांणी कडल्या वावटीचो प्रतिबळ तांकां लाभय जेजू. आमच्या युवा जणां जेजू तुका भेटयता हांव. बरो फुडार आमच्या युवा जणां लाभय. आमच्या युवा जणां जिवीत पाड करिनाशें, सारकी विसवण करायचें. प्रत्येक तरान जिणये सांगता विसतना बऱ्या जिणये सांगता विसवण काडून कुटुंबाचो गौरव उरोवंक, आवय बापायचो मान गौरव उरोवंक आनी आपणोसो स्वगौरव उरस उरोवंक जेजू तांकां उजवाड दी. बरें काम तांकां मेळशें कर. तांचो फुडार बरो कर. सिरीक नासतना मुगलो फुडार कश्टान दिल्ले मस्त तरणाटे आसतात जेजू. बरी सैरीक तांकां मेळशी कर. कादारी जोड्यां खातीर मागता हांव जेजू. समाधान संतोश दी आमच्या कादारी जोड्यांक. कितलीशीं कादारां पुट्टात ल्हान ल्हान कारणां खातीर सोम्या कादारी जोड्या संबंद तुटोवन वता. जेजू तुवें तांकां तुज्या आल्तरी लागीं एकवट आयलें व एकवट तांणी पवित्रपणे सांबाळूंक कुमक कर जेजू. आमच्या बिजनेसमॅनांक, आमच्या रयतांक आशिर्वाद कर जेजू. बिजनेसांनी नश्ट जायनाशें तांकां राखून व्हर. कश्ट वावण काडून इतली रिस्क काडून घेवन आयच्या दिसांनी बिजनेस करतात कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर. पूण जेजू लॉस नश्ट तांकां ते बटींग मस्त रितीनी दरणे शेवटायता. तांतलें बचाव कर. आमच्या रयतां बरें प्रतिफळ दी. बरो पावस तांकां निरंतर फावो कर जेजू. ह्या रितीन जेजू तांकां राखून व्हर. आमी मागता वाकरेक जेजू वायट संवयां बरी जाल्ल्या खातीर. आमाल पिवणें, ड्रग्स आनी वायट संवयो, कुडीच्या व्हडण्या खातीर वायट संबंद दवरून व जिवीत कादारी जिवीत असो शेवट पाठ करचे. सोम्या कितली जाणां जेजू हात त्या समाध्यांनी सांपडल्या. तुजी गुण करची सकत तांचे ती वाळाशें कर जेजू. तुजी कृपा आमी मागता, तुजो आशिर्वाद आमी मागता जेजू. आनी समर्पिता आनी गायता. एक समर्पणाचें गीत आमी गावया, एक चरणां आनी उपरांत आमी आशिर्वादाक तयार करया. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೊಳು. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೊಳು. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಬಂದೇ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. दिव्य घालया सम्याचो एक घडी भर आमी सम्याची स्तुती करया. Hallelujah, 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 दैविक हर एका पिढी तुझे दैविक सकत वाढवते सम्या, तुझे दैविक सकत वाढवते. या तुझे पवित्र सत्य या उड्यावर तुझे दैविक सकत वाढवते. Jesus, touch, heal and touch, Jesus, the power, the holy blood come around, Jesus, the miraculous power come to teach and heal. Jesus, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. सम्याचो आशिर्वाद मागया, सम्याचे पवित्र गुण करचे सकत आमी आतां बघया. सृष्टांगमा करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्या रीती आधार्या सर्वोत्वेच्या बाळाची मोठिया जसे बापा तशी पुता उल्हासानी स्तुती सा पोथी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्या हसीता तुका दोघांच्या स्पिरिटा समसमी नवता. आमेन. प्रार्थुया. येसू जेजू क्रिस्ता, तुज्या विजी सक्रामेंता काल तुवें तुज्या कश्टांचो उडास आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फुडसदां आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयान पावो कर, जो जियेतान रात करताय ससनाच्या ससनाक.